देव दिसमागता तुमकां समेस्तांक मुगाळ भावयनो परत एक फावटी सम्या सुवे आयचो दीस सुरू करूंक थोडो वेळ ताचे सुवें कुर्सूंक ताका आराधन करूंक आमी मुखार सरया. कीर्तन 30 आनी 4-5 ओळ आमकां सांगता, ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळां परजळटलीं. सम्याचेर नदर लायव्या, दिश्ट घालया, सम्या सुवे हो वेळ आमी करसिया. गावया आमी गीत. तुजे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हजरपणांत हांव जियोंक आशेतां. दैवी गायना बुकांत K17 पांचंको 156. तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुजे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सणवंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नमन तुका आमच्या सणवंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या आस्कत कायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाण. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाण. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सणवंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नमन तुका आमच्या सणवंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या आमच्या सक्तीन सम्याक आराधन करया.
आमचे सवय सदां काळासो तो सुमे ह्या सक्रामेंतांत भोव प्रत्येक तरान जार जाल्लो ताचेर आमची दिस्त ताचेर आमची नदर आसूं सर्गी दळबारां सवय मेळोन तरी एक आमच्या भाव भयणी सवय मेळोन सगळ्या पृथ्वे सवय मेळोन ताका सर्वांच्या नांवान ताका आराधन करया ताका मान करया तो आमचो सुमी म्हणून वळखून ताका नमान आमी करया पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कष्टा नश्टा वेळार आदर तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय कष्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिमयेर पडोन आमी प्रणाम करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिमयेर पडोन आमी प्रणाम करता नामान तुका आमच्या सर्वोंदारां सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता नमान तुका आमच्या सर्वोंदारां सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व समचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व समचे सोम्या समर्पिता हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया We worship you, Lord. We praise you, glorify you, we adore you. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. इसाया प्रवचनाचो ग्रंथावर स्वर 52 ओळ पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोशाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची तो शांती परगडता बरी खबर हाडता सोडवून बसायता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता मगाळ भाव भयणीनो आज देवाक आमी अर्गां दिवया शुभ वार्ता परगड करतल्या सुमेस्तां खातीर सर मिशनरी भावा भयणी खातीर आज जायते मिसांव ह्या संवसारार आजून चलून आसा आज देवाची बरी खबर शुभ वार्ता विविध तरांनी प्रसार जाता प्रत्येक तरान माध्यमां मुखांतर टीव्ही इंटरनेट अंतरजाळा मुखांतर तशेंच विविध हेर विविध तरांनी देवाचें रास शुभ वार्ता बरी खबर प्रगट जावन आसा सार्नोल जॉन्सन एक मिशनरी मेळ घडलेलो भाग्यवंत तो सांत आनी ह्या मेळा मुखांतर एसवडी आनी तशेंच 2 सेवाकी भयणींच्या मेळा मुखांतर सिस्टरांचे मेळ तशे मुखांतर जायतें बरेंपण जावन आसा आज सुमयान आमकां ताच्या मिसावांत वांटेली केल्यान सुमयान आमकां सुमेस्तांक वेंचल्यान हर एकल्यान तुका म्हाका कोण आमी सुमयाची
वा पवित्र स्नानान आमकां पवित्र स्नान दिवन सुमयान मिसवान मेतेर केल्यान देखून सुमयाक आमी अर्गां दिवंक फावो, सुमयाची आमी स्तुती करूंक फावो. ह्या वक्ता एक घडी सुमयाक आमी अर्गां दिवया आनी गावया गीत सुमयाक दिनवासुया मुखांतलें R36 पेज 380. म्हाका सुमया जल्मा दिनसलोय तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय, तुजें नांव पवित्र जावं, सुमया दयेन राव म्हजें सुवें. R36 पेज 380. ताळयो पेटून सुमयान आमकां दिल्या मिसावां खातीर तशा शुभ अर्थे खातीर देवाक अर्गां दिवया. म्हाका सोमया जल्मा दीस विसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. आत्का तावनी तडकेलो, दैवी कुरपेन म्हाका नेठयलो. म्हाका सोमया जल्मा दीस विसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. आत्का तावनी तडकेलो, दैवी कुरपेन म्हाका नेठयलो. म्हजे पयले घडये खावनावे, पवी जावच्याक निर्मिलें तुवें. म्हजे पयले घडये तावनावे, पवी जावच्याक निर्मिलें तुवें. तुजें नांव पवी जावं, सुमया दयेन राव म्हजे सवें. तुजें नांव पवी जावं, सुमया दयेन राव म्हजे सवें. म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. आत्का तावनी तडकेलो, दैवी कुरपेन म्हाका नेठयलो. करूंच्याक जारी तुजे मिसा, सोम्या दयेन दी तुजे बेसा. करूंच्याक जारी तुजे मिसा, सोम्या दयेन दी तुजे बेसा. तुजें नांव पवी जावं, सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. तुजें नांव पवी जावं, सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. म्हाका सोमया जल्मा दीस विसलोय, तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. आत्का तावनी तडकेलो, दैवी कुरपेन म्हाका नेठयलो. वैभव तुजो सोम्या गायतलो, सस्ती संगी हांव वाखणटलो. वैभव तुजो सोम्या गायतलो, सस्ती संगी हांव वाखणटलो. तुजें नांव पवी जावं, सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. तुजें नांव पवी जावं, सोम्या दयेन राव
सुमिया जल्मा दीस विसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पातकांत हांव नितळ केलो दैवीक कृपेन म्हाका रेटयलो म्हाका सुमिया जल्मा दीस विसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पातकांत हांव नितळ केलो दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो Blessed be your name. Hallelujah. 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 मगाळ भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाचे ताच्या जिविताचे मिसांवाचे एक विशय कान नियाळ करना आसां. आनी आयज दिसा प्रत्येक तरेन आमी भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाचे मिसांव ह्या संवसारान सेंट आर्नोल्ड जॉन्सन्स मिशन इन द वर्ल्ड ह्या विशयांत थोडो नियाळ ह्या घडी आमी करता. रोमाकारांचें 15 वळू आमकां वाचूंक मेळटा. हा कितलें विचित्र येणें सुवार्ता हान येतेल्यांचें. ह्या उतराक सरी जावन आर्नोल्ड जॉन्सनांतय मिसांवाचो व्हडतो मोग आशिल्लो, विशेश मोग ताका आशिल्लो. देखून तो जर्मनींत मुन्स्टर म्हणल्यार दियेसूचो याजक तो जावन आशिल्लो. सुरवेक सुमार 12 वर्सां ताणें एका इस्कोलांत एक प्राध्यापक जावन शिकयलें. 12 वर्सां उपरांत ताणें एक मिसांवां खातीर एक मॅगझीन सुरू केलें. ताचें काम ताणें शिकोवचें काम रावयलें, बंद केलें. आनी हें मॅगझीन एक म्हयन्याळें म्हणटात, म्हयन्याक एक फावटी प्रसार करतालो तो. ताचें नांव जावन आसा द लिटल मॅसेंजर ऑफ द सेक्रेड हार्ट. आनी ह्या मॅगझिनांत मिसांव गांवा विशयांत वा मिसांवां विशयांत जायत्यो खबरो तो प्रसार करतालो. आनी अशें लोकांक ताच्या दियेचेर वा हेर सुवात्यांनी लोकांक मिसांवां खातीर आकर्शीत तो करतालो. आनी अशें अख्रेक ताणें भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनान मिसांवां खातीर 3 मिशनरी मेळ घडले. आनी आज आमी जाणां SVD, SSPS AP म्हणून 3 मेळांत सुमार 10,000च्याकय चड सांदे आनी 83 कंट्रीज एंड मोर सगळ्या संवसारभर आज मिसांव जावन आसा. एक व्यक्ती मिसांवाच्या मोगान भरलेलो, केवळ ताच्या दियेसेजींच न्हय, संवसारभर मिसांवां खातीर याजकांक वा लायकांक आनी तशेंच सिस्टरांक तयार करून देवाच्या शुभ वर्तेक आपलें जिवीत भेटोवन दिल्लो व्हडतो सांत आर्नोल्ड जॉन्सन. आमी वाचता तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 2 वळ 1 तिमोथी 2:4. कित्याक सुमेस्त मनशांनी तारान जोडी जाय आनी सताची वळख घेजय म्हण देवाची कुशी सगळ्यांनी बचाव जायजय. आनी हेंच भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाचें चिंताप जावन आसलें. ताणें चिंतचें आसलें सुमेस्त आनी पवित्र आनी अमर देवाक वळखून ताका आराधन करी जाय, ताका जाणा जाय जय म्हूण तो आशेतालो आनी मागतालो. आनी ताची 2 प्रत्येक स्टेटमेंट्स वाक्यां अशें आसात. तो म्हणटालो हर एक मिशनरी देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप वा म्हणयारी जावन आसा. देवान तांकां देवाच्या मोगाचें राज स्थापन करूंक आपोवणें दिलां. हर एक मिशनरीक. आनी ताणें मुखार एक भोव बरें वाक्य कितें म्हळें गी म्हळ्यार ताका सांत म्हूण प्रसारतना भगवंत जुआंव पावल II तेदाळाचो पाप साहेब ताणें हें वाक्य उल्लेख केलें. तो म्हणलो आर्नोल्ड जॉन्सन म्हणटालो सुवार्ता परगट करचेंच जावन आसा पयलें आनी व्हडतें हातेर पेल्याचो मोग करूंक. आमकां पेल्याचो मोग करूंक आनी एक व्हडतें हातेर ना.
आमी सुवार्ता प्रगट करी जाय जेसूक दी जाय बरी खबर दी जाय मगाळ भावनो आनी भयणीनो इतलो विशेष मोगान मिसांवाच्या मोगान भरलेलो आर्नोल्ड जॉन्सन आमकां एक देख आनी आज आमचे खातीर सरगार तावन तो विनाती करता एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया देवान म्हाका आनी तुका विंचला मिसांव करूं आमकां क्रिस्तांव जावन हर एकल्यांक मिसांव दिलां आमी आमचें मिसांव कशें करनासतना वास कितलो मोग आमकां आसा मिसांवाचो कितली उर्बा आमी दाखयता कितली उमेद आमकां आसा नियाळ्या एक घडी मागया आज ह्या भगवंतू आर्नोल्ड जॉन्सनाच्या मजतीन मिसांवांतय आमचो मोग सोडो म्हूण आमी मागया एकामेकांतय पेल्यातय आमचो मोग सोडो म्हूण मागया आमी मिसांव आमच्या जिवितांत आमच्या जिणये मुखांतर करयेत देवाचो आनी पेल्याचो मोग करना तशेंच हेरां खातीर मागोवन आस कश्ट दिल्यां खातीर तेंय व्हरतें मिसांव जावन आसा मागचें दिंब्यांनी पडोवन मागचें सक्रिफीस त्याग करून मागचें हा संवसार भर मिसांव चलून आसा पूण आमचो पात्र कितें त्या मिसांवांत देवा कडेन कृपा मागया आस देव आमकां कृपेन भरतलो पवित्र आत्म्याची कृपा हर एक उत्तम दान सुमया तावन येता हर एक देणें सुमयान आमकां दिवचें मिसांवांचें देणें सुमया तावन मेळटा पवित्र आत्म्याक आमी मागया आमचेर आमी कोणा खातीर आज मागोंक फावो तांचेर प्रत्येक तरेन आमी मागता एडवर्ड डी अल्मेडा अशोक वेथ्रोवाली प्रवीण मंतेरो विक्टर रोड्रिगस सोनिया प्रशांत अनिता रॉल्विन आनी सबार आनी आमचे कडेन मागोंक सांगलां ह्या मंदिरांत सबार तेसांव आयल्यान आनी आराधन पळयतल्या विक्षण करतल्या हर एका भाव भयणी कुटुंबांत आमी आसा जायते जाण आज कोवीड कोरोना व्हायरसान ती कश्टून आसात तांचेर आमी मागया तांचे खातीर सुमयाची कृपा तांकां लाभो म्हणून विशेष कृपा भलायकेची कृपा मागची कृपा सोंसणीकायेची कृपा आनी मिसांव वावर करतल्या एका मिशनरी खातीर आमी मागया विविध देशांनी गांवांनी आसात थोड्यांक जायते कश्ट आसात मिसांवां खातीर कश्ट आसतात फादर स्टॅन ताचे बरी निराप्रदियास जैलांनी आसात तांचे खातीर आमी मागया हिंगदार आमी गायत आसतना हर एकल्यांक समर्पण करून आमी सुमयाची कृपा मागया देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा सादी जाता जाल्यार आमी दिमी घालून आमचे हात वयर करून हर एकल्यां खातीर मागया J7 5 135 दैन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा दैन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा जानवाईन तुझ्या बरमोनाक मुच्या कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा जानवाईन तुझ्या बरमोनाक मुच्या कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या
रसणारा आत्म्या पोदवेदारा भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वाईटा विघ्नांतले सदांस्तु निवार भावार्थ गुण कर दुबाव पयस कर वाईटा विघ्नांतले सदांस्तु निवार देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पोदवेदारा सगळ्या मनान काळजान पवित्र आत्म्याक आमचेर आमी कोणा खातीर मागता हांव तांचेर मागया सुमयाची कृपा दराळ तरान देवून येता हे सक्रामेंतांत हांव ताच्या सिंहासनांत हांव देवून येवचें मागीर आमच्या कुटुंबांचेर मोगाच्या मनशांचेर जाणी आमकां मागोवंक सांगलां तांचेर सगळ्या संवसाराचेर सगळ्या मेसां वावुराचेर मिशनरींचेर आमच्या आयच्या दिसाचेर आमी घरच्या कामांचेर सुमयाची कृपा आसूं बेसांव आसूं ताका आमी महिमा दिवंक फावो ताची बरी खबर आमी गाजोवंक फावो ताका वर्णूंक आमी फावो वर्णूंक तुका दिबास म्हाका तुजे तावन केदीस पयस करिनाका वर्णूंक तुका दिबास म्हाका तुजे तावन केदीस पयस करिनाका देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पोदवेदारा Hallelujah. Lord, send your spirit and sanctify us. Fill us with your love. Bless your people, Lord. In the name of Jesus, you be blessed. In the name of Jesus, you be healed. In the name of Jesus, you be delivered. Filled with the Lord with His love. Hallelujah. Bless us, heal us, deliver us, bless our families. All for everyone for whom we pray, all the world, all the missionaries, our communities, our mission. Be blessed by you in your mighty name. Hallelujah. तकली बघावून समयाचे आशीर्वाद आम्ही जाणून घेऊया. क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसाची मिसाचे इरादेश जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस भेटयता जॅनेट सिक्वेरा सांताक्रूज ईस्ट टावन, बिना मारिया रेबेल्लो कारगार मुंबय टावन, विल्फ्री मेंडोन्सा दाहिसार वेस्ट टावन आनी तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां मीस भेटयतात. एल्ड्रिक आनी रोशल डिसोजा मुंबय टावन, फ्रांसीस आनी रिटा गुडिनो ऑस्ट्रेलिया टावन आनी तशेंच अर्गामीस भेटयतात. विन्सेंट रोड्रिगास पनूर टावन, शांती नोरोन्ना कुवेट टावन, रोशन आनी रेश्मा तावरो तुंबे टावन, रीना जैन मुंबय टावन, रोहन रेश्मा
ಕೊಲಾಸು ಶಿವಮೊಗ್ಗ ತಾವನು, ಆ್ಯಂಟೋನಿ आणि ಫ್ಲಾವಿಯಾ ಕ್ರಾಸ್ತಾ ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿ ತಾವನು, नील आणि नायजल दहीसर वेस्ट तावन, प्रीतम लॉरेन्स बँगलोर तावन आनी तशेंच कास्केरा त्या पासून मी सांबाळटात विना एन फुटाडू बऱ्या भलायके खातीर मेरी डिसोजाक कंदरपाडा तावन, झांसी दुबय तावन, नेहा आणि स्टीव दहीसर वेस्ट तावन आनी बऱ्या भलायके खातीर लिंकन फर्नांडीस. सरळ आत्म्या बसोत आमी मागया. देवादीन एडविन डिसोजा मसगांव तावन, देवादीन जोसेफ कोहली, देवादीन गास्पर मोंतेरो ताने तावन, देवादीन साल्वादोर फ्रांसीस फर्नांडीस कासरगोड तावन, देवादीन फेलिक्स जोसेफ फर्नांडीस बेंगलोर तावन, पुलगनींतल्या आत्म्या बसोत सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, देवादीन फ्रांसीस डिसोजा किनीगोडी तावन, देवादीन जॉन लुईस वामंचूर तावन, देवादीन लॉरेन्स डिसोजा मुडबेळ्ळे तावन, देवादीन क्रिस्तीन मतायस मुडबेळ्ळे तावन, देवादीन इमानुएल कास्तेलिनो आनी सोबिना कास्तेलिनो मुडबेळ्ळे तावन. हे सर इरेद्या बसोत आनी आमच्या इरेद्या बसोत आमी मागया आनी मेसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी गायता सोम्याक दिन वाचुया बुकातावनु गीत संको ये 26 पान संको 23 पेज 23A24. दिनवाशी काळजान बापा तुझे समोर आयल्या, अर्गा बलिदान बेतोंक जमल्या, आमचे तुवे वोतुल्ल्या कुरपे देण्या पासो महिमा तुझी गाथा. दिनवाशी काळजान बापा तुझे समोर आयल्या, अर्गा बलिदान बेतोंक जमल्या, आमचे तुवे वोतुल्ल्या कुरपे देण्या पासो महिमा तुझी गाथा. आमचे तुवे वोतुल्ल्या कुरपे देण्या पासो महिमा तुझी गाथा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. ख्रिस्तदय मोगाळ भावना आणि बहिणीनो, आयच्या दिसा सारनोल्डच्या मिसांवा विशयंत संवसारांत कितें म्हणून आमी नियाळ करनासांव. आमच्या हे मिसांव सुमेर आमकां एक लांग मिसांव दिलां. एक मिसांव जावन आसा हेच्या वचपांनी आमकां मेळटा, आयकोंक मेळटा. आमी एकामेकाक उत्तेजन दी जाय, आमी बरें करी जाय, बरें चिंती जाय आनी असली बरी खबर सगळ्यांक परगट करी जाय. आमचो देव बरें करचो, आमी ताची परजा. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आमकां देवान दिल्ल्या कृपे खातीर अर्गां दिवया बरें करूंक, सुम्या बरी आमी बरीं जावंक. सबार पोटी आमच्या जिवितांत आमी सुकतां बरें चिंतूंक, बरें करूंक आनी बरें उलोवंक. ते आमच्या पातकां खातीर बक्षांनी मागया, सुम्याची काकुळट मागया आनी सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांतून सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संकवार मरीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, Krista kakulut कर, Krista kakulut कर, सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर.
मागतुया. बापा तुझ्या महिमे पसोत आनी मनशांच्या सोडवणे खातीर जेजू क्रिस्ताक तुवें परम आनी सासणीक याजनीक केलोय. आपल्या अमोलीक रक्तांत ताणें तुका एक पवित्र परजा जोडून घेतल्या. ह्या तुझ्या पुताचो उडास भक्तीपणी संभ्रमोन ताच्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणाचो फळ आमकां मेळासो कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. हेब्रेवांक बरयलेल्या पुस्तकांतलें वाचप. भाव भयणीनो, देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा, आज देवाचो तळो तुमी आयकशात जाल्यार ताचेर उपरांतल्यात त्या काळार केल्ल्या बरी, म्हणजे अरण्यांत परिक्षेच्या दिसांनी केल्ल्या बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. तवळ तुमच्या पुर्वजांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. 40 वर्सां हांवें दिल्ली शिक्षा तांणी भोगली. देखूनच ते परजेचो म्हाका राग आयलो आनी संतापान हांवें म्हळें, तांचें काळीज म्हजे तावन सदांच पयस आसा. म्हजे वाटो सोदूंक तांच्यान जालें ना. अशें म्हज्या रागान हांवें सपूत घालून सांगलें. हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत तीं केदींच भितर सरचीं नात. देखून म्हज्या भावांनो, सत्राय करा. जिवंत देवाक सांडून तुमकां पयस व्हरता तसलें खोटें आनी बेविश्वासी काळीज तुमचे मदें कोणाय थंय आसचें नाका. बदलाक पवित्र पुस्तकान आज म्हणलो दीस तुमकां आसा पर्यान सदांच एकामेकाक उत्तेजन दिया. अशें पातकांच्या पासाक पडोवन आपलें काळीज तांणी दारूण करिनाशें तुमी आडयतल्यात. कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेलें विश्वासीपण आमी शेवट पर्यान सांबाळटल्या, म्हणल्यार शर्ताकाल आमी क्रिस्ता सवें सहभागी जातल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. देवाचो हो ताळो आज आमी आयकला जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. देवाचो हो ताळो आज आमी आयकला जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. ह्या सरस्वराक सरपडोवन नमस्कार करया. आमच्या रचनाराक दिंब्यांनी आराधन करया. तोच आमचो देव, आमी ताच्या पालनाची परजा, ताच्या सर्वाच्यो शेळयो. श्लोक. देवाचो हो ताळो आज आमी आयकला जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. ताचो हो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मेरिबा आनी मासांत केल्ल्या बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. तांणी म्हजी महत्कार्यां देखलीं तरी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. श्लोक. देवाचो हो ताळो आज आमी आयकला जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. 40 वर्सां हे परजेचो म्हाका कांटाळो आयलो आनी हांवें म्हळें, ही परजा काळजान वांकडी, तांच्यो वाटो नेणा आसलेली. देखून म्हज्या रागान हांवें सपूत घालून सांगलें, हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत तीं कोणूच भितर सरचीं नात. श्लोक. देवाचो हो ताळो आज आमी आयकला जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. उद्गार. हालेलुया गावया सौम्याक सिया, ताच्या पवित्र नांवां होगळे कुसाया. हालेलुया गावया सौम्याक सिया, ताच्या पवित्र नांवां होगळे कुसाया. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्त शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सौम्या. एक दीस एक कोडकार जेजूस येवन ताच्या मुखार सर पडोवन अशें परते लागलो, तुवें कुशी वेळ्यार तुज्यान म्हाका निदल करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपण म्हळें, हांव कुशी व्हरता, नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नपयस जाले आनी तो नितळ जालो. उपरांत
जेजून ताका कडक ताकद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाये. शिदा ह्या जागासाची वचून तुका ताका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मोयजेन फर्मेले काणीक भेटय. ही समेस्तां एक रुजवात जावं. पूण तो भायर सण गेल्लोच सगळ्या नितल्यांनी ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचूंक जावंक ना. देखून एकसुऱ्या सुवातेनी ताका रावचें पडटलें. तरी शरीर कुशींनी चो लोक थंयशी येवन आसतलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मगाळ भावना आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जेजू खोडकाराक थंय ताका सुरसुरे बगतात म्हणून आमी आयकलें. आनी तो हात उबारून त्या खोडकाराक आपडटा. निजाकी पळोवंक गेल्यार जुदेव समाजीन खोडकार तांकां अशुद्ध म्हणून लेखताले, कोणी आपड नातले. पूण जेजू कित्याक असली करणी करता? त्या खोडकाराक अशुद्ध म्हणून लेखलेल्याक आपडता. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक देख दिवंक, आमकां शिकोवंक. कित्याक कितें शिकयता जेजू ह्या मुखांतर? तिताक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वरी 1:15 वळ आमी काडल्यार सेंट पॉल रायटींग टू टायटस अशें बरयता, नितळ आसलेल्यांक सकड वस्तूय नितळ. टू द वन हू इज क्लीन एवरीथींग इज क्लीन. जेजू देवाचो पूत, तो नितळ बरो. देखून तो आपडले निमती कितें जाता? तो अशुद्ध आसलो नितळ जाता. आनी हेंच आयज आयच्या वाचपांनी देव आमकां सांगता. पयल्या वाचपांत, आज म्हणलो दीस आसता पर्यंत एकामेकाक उत्तेजन दिया. आनी उत्तेजन दिवन आनी एकल्याक आमी बरें करयेत. आनी एकल्याक आमी वायट करच्या बदलाक, वा आनी एकल्या विशयांत वायट चिंतच्या बदलाक, मुगाळ भावा आनी भयणी, सबारपोडी आमी हेरां विशयांत उलयत आसतना जर आमी वायट उलयता तर हाका एक कारण आमीच आमचे थंय आमी नितळना म्हणून. आमचें मन नितळना, आमच्या मनांत वायट आसा. देखून आमी वायट पळयता. जर आमी नितळ आसल्यार आनी एकल्याक नितळ करूंक जाता. हांव आनी तूं नितळ आसल्यार आनी एकल्या थंय आमी बरें पळोवयेत. आनी जेजू आमकां असलें जिविताक आपयता. आनी एकल्या विशयांत बरें उलोवंक, बरें चिंतूंक, बरें करूंक. देखून जेजून 8 भागयेंत म्हणलें, नितळ मनाचीं कितलीं भागी देवूच तांकां पळोवंक मेळटा. आमचें मन आनी काळीज नितळ आसल्यार आमी हेरांक बरें करयेत, उत्तेजन दिवयेत आनी जेजू बरी आमी हेरांक आपडयेत. कितलें बरें मिसांव आमी करयेत. आज हिस्स करपा आमी मागया. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आमचें जिवीत, आमचें मिसांव असलें जावं, बरें करचें, नितळ करचें, एकामेकाक उत्तेजन दिवचें. तसोच तुमी आज खोडकाराक आपडलेलो आमकां आपडूं. आमकां कुडीची कोड ना, सबारपोडी आमच्या जिवितांत मोतीची कोड आसा. ती मोतीची कोड वा कितेंय आमचें थंय आसा देवाचें न्हय आसलें सगळें ताका भेटोवन दिवया. उड्या आनी वायना सुवें तो सुमी आमकां नितळ करूं आनी बरें करूं, ताका साक्ष जावंक आमकां कृपा दिवं. आमेन. कणिकेचें गीत सोम्याक दिनवस्य बुकातावनू C19 पानसंको 114. अर्गा बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्व सामकें तुका मी समर्पिता.
gowaso ani wainda kaso kani kirkol teri gulto mogaso argam balidan Bapa tu kami az beitaita upon ge sarvo samche tu kami samarpita म्हज्या बाबायनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा पाक मानतात असलें सामून मागात आमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाक आणि मेमेक आमच्या नक्या पवित्रतेच्या आदवाक सर्वस्पर मानून घेऊ देवा आमच्या बापा ह्या दैवीक बलयेचो उडास आमी संभ्रमताव तितलेय पोवटी जेजून केल्ले आमचे सोडवणेचें काम आमचे सुवें संपूर्ण आयक पावता ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपण ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सुवें आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सासणाक तो आमचो खरो याजाक निरंतरी भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पसत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी नितळ निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Povit, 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 povit darbara so सर्वेस पटून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय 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 हो सर्गी तुका ओ सर्गी तुका ओ सर्गी तुका बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची सर तुज्या अपवित्र आत्म्याक धाडून हिंदणी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतो सो गुट परगटुया
सोम्या जेजू आमी होबुंडो काता आनी हे कासिंतले पियेता तितले पोटी तू वैभवान येस आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडूची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुणरग सेवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगेवन बापा, पीटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळपळंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती, भगवान जुजे ती सोपती, भगवान धर्मदुता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान प्रत्येक तरान सार नोड आमचो घडणार. सांजुजे फ्रेनाड मेळसा सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. सुम्यां बरी आमी बरें करूंक नितळ जावन हेरांक नितळायेक आमी कारान जावंक आनी हेराक एकामेकाक उत्तेजन दिवंक सुम्याची कृपा आनी आदार मागून सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान येतरेक दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुरय, सर आकांतांतली आमकां वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुमचे दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कोडन रगत आमी संगत हांव तेमचेर झडती आनी कासरेन जावं आमचे काकूळ दिन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेने वखाद दी. वा भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शिळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती. ह्या शिळयेच्या जिवनाक पयल्यान ती सुभागी. सुम्यान सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या मासां तुज्या म्हाका दादोस कर तूं जेजू म्हज्या.
तू सौम्य असल्यार मुझे बराबर नाका म्हाका दुसरो आधार संवसारांत ह्या जिणेतारू मुझे सुरक्षित न्हय तें तुजे विणे ये जेजू काळजान म्हज्या जा आदार जिणयेन म्हज्या अत्रेगच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू Mogala Jesu, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत Tumbo Povis Sacramentante, खरोस हजारा साय मनाव पातयेता Chorus Hazarasai Muna Patieta, हांव सर्व वस्तुंप्रास Avusar Ustupras, तुजो चड मोग करता Tuzo Sard Mokarta, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगोवन धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे ताव न्हू जेजू तुजे ताव न्हू केदींकच हांवें कितेंकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो आसा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. दयाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या उडासाक भेटोवंक फरमायला त्या यजनांत आमी वांटो घेतला ताचे बराबर आमा सुमेस्तांक खेरीतपणी तुज्या याजनिकांक तुका बडयलेलें सासणीक देणे कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्ल्यां पासून तूं मागणें सर पदवेदार आनी काकुळदीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखात सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या स्मेया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगन आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F14 पांचंको 223 पेज 223 F14. सौम्यामी वेता की तुझी गाता उपकारास तुझ्या अर्गारिता वाटे तुझे सोलो मोगान तुझ्या राबो संदेश तुझो गाजो आधार मागता. उतर तुझे सौम्या आयकोन फाटलाव तुजो करता उतरान करनेन बरे जिणेन बापाक महिमा दिता. उतर तुझे सौम्या आयकोन फाटलाव तुजो करता उतरान करनेन बरे जिणेन बापाक महिमा दिता. सौम्या आमी वेता ती तुझी गाता उपकारांक सर तुझ्या अर्गारिता वाटे तुझे सोलो मोगान तुझ्या राबो संदेश तुझो गाजो आधार मागता. मोगाळ पुता सोवे हांव मोरी आशिर्वादी आमकां आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.